आसा रेंट कॅब टॅक्सी पब्लीक प्लेसीचेर म्हणजे पब्लीक पार्किंग प्लेस आसता पळय, ज्या जाग्यार प्रायवेट गाडी पार्क करतात थंय पार्क करता आनी प्रायवेट गाडयेक पार्क करपाक मेळना म्हूण सदांच आमचे कडेन कंप्लेनी येतात. म्हणजे जनरल पब्लिकांची कंप्लेन्स आसतात खुबशे येतात की आमकां पार्क करपाक मेळना, रेंट अ कॅब बिजनेस करतात आनी ते मेळत थंय पार्क करतात. आनी एक्चुअली कायद्या प्रमाणे आपलें ऑफीस आसा थंय तांणी पार्क करपाक जाय as per their rule rent a cab, पूण ते खंयूय पार्क करतात. सो आमकां अश्यो कंप्लेनी आयिल्ल्या कारणान आज आमी मुद्दाम एक स्पेशल ड्रायव्ह घेतलो. सकाळ फुडें भायर सरले हांव आनी म्हजे इन्स्पेक्टर. सो आमी almost full Vasco city area cover केली. तातूंत आमकां एक 17-18 सुमार फोर व्हिलर आनी एक 5-6 बायक्स मेळ्ळ्यो. ऑलमोस्ट 25 एक व्हेकलांक टू व्हिलर आनी four wheeler rent a cab or rent a bike हांकां आमी चलन इशू केल्लें आसा. आतां ते मागीर डॉक्युमेंट्स बी सगळे हांगा हाडून दाखयले की तांचेर आमी एक्शन घेतले, पेनल्टी पडटली किंवा तांचे एक एकदां परमीट सुद्दां आमी सस्पेन्शन प्रपोज करपाक शकतात, आपल्या लायसन्साचेर एक्शन घेवपाक शकतात. सो डिफरंट एक्शन आसतली. सो सद्या तरी मिनिमम तांकां टू व्हिलर फोर व्हिलरांक 2000 रुपीज मिनिमम तरी फायन आसतली. It may extend also. तशीच आमचे कडेन तशेंय बी आमकां इन्फॉर्मेशन आयलां किंवा कंप्लेनी आयल्या. सो आमचे इन्स्पेक्टर आमी जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना आमचे वतात चडशे दनपारचे ड्युरींग म्हणजे विमानां येतात तेन्ना रश आवराचेर दनपारच्या टायमाचेर आमी धाडटात. तांचेर हाचे पयलीं खुबशे एक्शन घेतले आसात आनी आमी टायम मेळटा तेन्ना वताच थंय. आनी आनीक आतां ट्राय मातसो आमी एक्शनशी करतले चड कशें. आमचें एनफोर्समेंट सेल आसा सावथ गोवाचें, आमी तांकांय सांगलां की ते तांचे इन्स्पेक्टर आनी आमचे म्हणून आमी ड्रायव्ह कंटिन्यू दवरतले सो that लोकांक मातशे त्रास जावचे न्ही गाडी चलोवपाक किंवा गाडी पार्क करपाक.